नाव कितें तुमचें? आतां उजो लागलो तेजेर मातशें. आमी काम चलतालें तेंचें तर हांव भायर वतालो ती बायल आनी चेडूं म्हापशां गेलीं देनपारां 2 आतां सुमार 6 सुमार पेटलो म्हाका ती स्थितीच ना म्हणजे टावटीन हांव चडसो वचत ना हांव रुमान आसता हांगा वचून उजो खंय हे हितून पळोवंक गेल्यार सगळो आग लागलेली आहा कांयच करूंक जालें ना म्हाजे कडेन मागीर ते भुरगे आमचे सगळे शेजारी बी येवन उदक मारून खूब कंट्रोल करून मागीर फायर ब्रिगेडीन सारको पावलो. कितें कितें जाणां आसतलीं तुजें? चडशे जवळ चेडो जाणार बायल जाणां आसतली म्हाका अंदाज म्हाजे तरी डॉक्युमेंट गेले सगळे म्हाजे काबट आहा सगळ्यांक धरतालो आहा तितलें म्हाजे दिसर पासपोर्ट म्हाका दिसता गेली जाल्यार कोण ना म्हणजे व्हॅल्युएबल किमती सामान सगळें त्या हितून आसलें. हय सगळे सूट कपडे आनी कितें दुसरें आनी आसा आनी पयशे भांगर बीन अशें कितें? पयशे आसचे अंदाज ते कितले पयशे ते आसतले? बायले कडेन आसता लॉस आसतना अंदाज कितले आसतले लॉस? टीव्ही मागीर ते नेवता कितें म्हणटा भांगर बीन आसलें तितून? लॅपटॉप ओके. लॅपटॉप टीव्ही आनी ते एक ने कॅमेरा हाडलो आतां भयणीन ते गेलें. ओके येस. कोलवाळे घराक हांगासर एक उजो पेटला तेजेर मातशें. सांगपाचें म्हटल्यार हांव एक सेकंद आतां म्हाका आतां बरें दिसना कित्याक आयज कोणाचें आमचें एक फ्रेंडाचें घर उलपालेलें आहा शॉर्ट सर्कीट जावन संक सुमार कितें आनी तेजें सगळें घरांतलें सामान जें आहा तें सगळें उलपालेलें आहा आनी कारण आतां पळोवपाक गेल्यार घरान कांयच उरलेलें ना तेंचे पासपोर्ट जावं गोल्ड आनी कितें आसलें तेंचे ते भांगर बीन कितें लॅपटॉप परत पेपर वर्क कितें आसलें तें सगळें जळलेलें आहा आनी उजो असो पेटलो की ते पालोवपाक सुद्दां टायम लागलो पूण आतां तेजे घरान पळोवपाक गेल्यार कांयच ना काळोखांत आनी सद्या खूब दूख दिसता की अशें जावंक होना सगळ्यांनी आपली आतां कॅर घेवची गरज आहा आतां तेंचे पेपर वर्क कितें आहा ते फायर आहा ते रिपोर्ट करतले आनी पुलिसूय येयल्लेले आहा आनी फायरूय येयल्लेले आहा आतां फुडें कितें आहा ती कितलीं जाणां घरान आसलीं? घरान फक्त तो एकलोच आसलो जो तेंचो मिस्टर आसलो आमचो फ्रेंड झेवियर म्हणून तो आनी चेडो कामाक गेलो आनी चेडूं तेजे भायरसून कालूच येयल्लें दिसता कितें ती आनी तेजी माय दिसता म्हापसा गेल्ली आनी तो घरान भितून आसलो जेन्ना भायर येयलो तो हांव धुंवर येता म्हणून दार ओपन केलें जाल्यार सगळोच उजो पेटलेलो पूण ताका खंय चान्स पडोंक ना तो उजो पावलोवपाक भितून वचोन. रेजे बाबा आतां तुमी एज अ सरपंच तुमी पावल्या हांगासर आमदारूय पावल्या पंचायती तर्फे तुमच्या तर्फे आमदारा तर्फे कितें मदत तांकां? आतां हांव जस्ट आतां तेंचे कडेन उलयलो फाल्यां येतलो तेंचे कडेन कितें जालां एक्झॅक्टली लुकसाण आनी तशेंच आमचे सेक्रेटरी कडेन उलयतलो आनी जी आमच्या पंचायती थ्रू तांकां कितें मदत जाता ती अवश्य करतलो. येस. आमकां 6 जावन 7 मिनटांनी आमकां कॉल येयले की कोलवाळे घराक उजो पेटला सो आमी इमिजिएटली विथ माय क्रू आनी आमी गाडी घेवन भायर सरले हांगा येवन पळयता जाल्यार तेंच्या लोकांनी मातसो पालयल्लो आनी उजोय आसलो आमी आमची हुजरी सोडून उदक हें करून आमी सगळें तेंचें हें केलें पयलीं तेंचे रूफ बी सगळो पेटलेलो आसलो तो आमी पालयलो आनी आमी कंट्रोलान घेतलो. सो उज्याची अपडेट हे म्हणजे कहो कितें कॉज ऑफ फायर लायक? तो कोण तरी म्हणटा ते वेल्डिंग मारताले कितें शॉर्ट सर्कीट जालें अशें म्हणटात. ओके. एप्रोक्सिमेट लॉस्ट कितें आसा ते सर? ते 6 to 7 lakhs म्हणटा लॉस. कितें कितें जाणां आसतलें? तेची लॅपटॉप टीव्ही आलमारी आनी तेंचे ते एंटीक पीस आसले थंय आनी तेंचे पयशे आसले भांगारू आसा म्हणून सांगता ते आतां. सो एप्रोक्सिमेट 7 lakhs. हय 7 lakhs म्हणटा ते. कोणाक ह्युमन अशी इंजरीज कितें? ना इंजरी कोणाक काय जावंक ना. सद्या मेजर एकूच रूम पेटला तो रूफ ते आसले ते आमी सगळें हे करून हे केला म्हणल्यार उदक मारून सगळें सो सद्या कंट्रोलान ना फायर? कंट्रोलान आहा. तेजें नांव शाहीद खान लिडींग फायर फायटर, परेश मांद्रेकर, नर्से अमोल सातर्डेकर आनी आपतकालचो हे मनीस आसा तेणेंय बरें हांगा काम केलां आपत मित्र तेणेंय बरें काम केलां. येस. एक्चुली हांव ड्युटेरसून येतालो घरा कडेन सो हांवें उजो पयलो सो हांवें डायरेक्टली फायर डिपार्टमेंटाक आनी इमर्जन्सी हेल्पलायनाक कॉल केलें डायरेक्ट आनी खूब उजो पेट्टालो तेन्ना हांवूय गेलो चॅक करपाक फर्स्ट इफ सिलिंडर बा कित्याक बट घुसोंक मेळनासलें उज्यान भितर सो तेन्ना लोकल जाल्ले भुरगे बा तेणीन खूब हेल्प केलो सपोर्ट केलो उजो पालोवपाक बा त्या म्हणसर मागीर फायराची गाडी येयली आमची आनी तेणीनूय आमी जॉयंट ऑपरेशन काय केलें आमी पालोवपाक असो. जेन्ना तूं भितर पावलो वॉट यू सॉ इनसायड फर्स्ट लायक? एक्चुली फूल डिस्ट्रॉय कशें जाल्लें कांय उरोंक नासलें डॉक्युमेंट्स वॅलीड डॉक्युमेंट्स बा ते उलपान गेल्ले पयशे कबडाक बा सामको उजो पेटलेलो कांयच उरोंक नासलें. उजो लागला कोलवाळे हांगासर तेजेर? घरा कडेन ओल्ड घर
आणि तो असलो थंयच्या ओल्ड लाकडाचे कडेन हें आसता खंय तरी शॉर्ट सर्कीट जालो आनी एका रुमाक म्हणजे जो कंजेस्टर आहा त्या रुमाक लागलो म्हाका दिसता तो रूम आसलो तो तेजो सारको इम्पॉर्टंट म्हणजे डॉक्युमेंट्स भांगर किंवा बाकीचे वेल्युएबल वस्तू लॅपटॉप बीन हे सगळे वस्तू आसल्यो आनी इन्सिडेंटली तेका जवळ जवळ संक सुमार लागलो आनी 15 मिनटांनी बाय द टायम शेजारी असल्या कारणान रोखडेच लोकांनी पाणी बिणी बरें मारलें आनी तो निघालो बाय द टायम आमी फायर सर्विसीक फोन केलो ते इमिजिएटली येयले आनी फायर अंडर कंट्रोल एक रूम आनी बाकीचे ते थोडे सरावंडींग हें आहा पळय ते टोटल जावन लॉस कितले सो अरावंड ना ते अजून एसेस करूंक ना ते आतां पूण करतले कितें डॉक्युमेंट्स आनी भांगर बीन भांगर बीन आसतलें ती भायर मेन घरकान्न आहा पळय ती भायर आहा तो घरा आहा जेवेल डिसोजा तो घरा आहा शॉर्ट सर्कीट जालें ताणें कितें वस्तू ना जाल्यार कमी हें जालें पळय गेलो हे तिकाच करतले सो ते फाल्यां एसेस तो फाल्यां सांगून करतली आवय बापूय आनी चडांनी सोडून चोमक्यान आनी जेन्ना उजो लागलो तेन्ना म्हणजे कितें ना तेन्ना एकटोच आसलो एकलोच आहलो तो घरान घरा ना ओके म्हणजे शॉर्ट सर्कीट जालें शॉर्ट सर्कीट येस सर म्हणजे मेजर लॉस आसा म्हणटा तुमी हां मेजर लॉस आसा तो जो रूम आहा तो तेंचो सगळे डॉक्युमेंट्स भांगर जावं तेंची वेल्युएबल वस्तू ज्यो आहा त्या रुमान वयतले हे प्रॅक्टिकली बेकरी आसली म्हणजे ते तो एकूच रूम तेजे स्ट्रॉंग रूम दवरलेलो म्हणजे रावप लिवप टी व्ही लॅपटॉप भांगर ह्यो वस्तू त्या रुमान आसले ताकाच उजो लागलो येस सर असो भायर आसलो कळना फुडें रोखडोच येयलो सो आयज झेवियर डिसोजा आमच्या परिवाराचें आदलें घर तिचें कितें रिनोवेशन काम चलतालें आनी सगळें सामान काम चलता ह्या निमतान सगळें सामान काडून तेंच्यांनी एका रुमान दवरलेलें आनी अचानक कारण म्हाकाय खबर ना पूण फायर ब्रिगेड येयल्ले हांगा बाकीचे तेंचे फायंड आवट करतले उजो लागलेलो आहा वायट घडणूक जाल्ली आहा तेंच्या परिवाराचे सांगल्या त्या प्रमाणे ते आतांच उलयताले झेवियर बाब परिवाराचें सगळें काम चलता म्हणून सामान जें भितर दवरलेलें तें सगळें जळोन नाशाडी जाल्ली आहा म्हणजे भुरग्याचो लॅपटॉप आसतलो कॅमेरा आसतलो बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी गोल्ड आसतले डॉक्युमेंट आसतले तशें म्हाका दिसता कांय न्हू म्हणल्यार तो सांगूंक शकना पण म्हाका एक दिसता गोल्ड आनी बाकीच्यो गोश्टी म्हटल्या उपरांत एक 6-7 लाखाचें तरी लुकसाण जाल्लें आहा म्हणजे पयले जाल्यार सगळो हो रूम आख्खो काबार जाल्लो आहा तरी आसतना गांवच्या लोकांनी आनी फायर ब्रिगेड हांच्यांनी थोडीशी मालमत्ता वाचयल्ली आहा म्हजी मागणी आहा सरकारा कडेन की ताजी तशी आर्थीक परिस्थिती व्हडली आहा अशी ना तांची पिराय जाल्ली आहा भुरगीं काम करता जोडून खाता सो तांकां नुकसान भरपाई गोवोरमेंटान बेगींतले बेगीन मेळोवन दिवची आनी बऱ्या पैकी दिवची अशी म्हाजी एक सरकारा कडेन मागणी आहा ऑन ह्युमॅनिटरी ग्रावंड कारण असल्यो जेन्ना घडणुक्यो घडटा म्हाज्या हिशोबान ह्यो शॉर्ट सर्कीट जाला म्हणून आसतलें शॉर्ट सर्किटूय म्हटलें जाल्यार ही सरकाराची चूक म्हणून येता हे वटेन कारण इलेक्ट्रिसिटीचो फॉल्ट जालो कितें तरी आनी हें घडलां सो सरकारान जाता तितले बेगीन तांकां आर्थीक मदत मेळोवन दिवची अशी म्हाजी गोवोरमेंटा कडेन मागणी आहा